ते बोलू भाई कसं आहे. किती सांगाल तुमचा एक्सपिरियन्स? आज हांव मारगांव पुलिसांनी with the relative of Nevia Gomes जे काल हिट अँड रन केस जाली इन सिली चिंचिनी. आनीक फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट म्हाका दिसता आमी जायत फावट ऑफिसर्सां आमी केन्नाय सरकाराचेर टिकाय करताय, एडमिनिस्ट्रेशन टिकाय करताय, but in this particular case, before saying giving you the details, I would appreciate the work done by the PI Baba Arun आनी आमचे डी वाय एस पी सिद्धांत आनी डेफिनेटली एस पी संतोष, कित्याक first time, I think so, the department has initiative 307 attempt to murder hey section ते मनशा भुरग्या लायलां. He some 19 years old. आनीक normally that word term is accident आनी आमी जेन्ना एक्सिडंट म्हणटाय, in this particular case we don't feel that it's an accident. We felt it is deliberately done, attempt to murder, कित्याक तो सायडीन, एक सायडीन, रॉंग सायडीन वचोन ताका ओवरटेक करता, गाडी तेजेर मारता, ताका दिसती पडटा तो चेडूं पडलें, तें फ्लांग जावन मुखार पडटा, तरी पसून हो मनीस वयता. So this is not accident, it is called actually murder, attempt to murder. So I appreciate the thing what is done by आमगेलो डी वाय एस पी आनी एस पी आनी बाब अरुण PI. They have use this section 307, attempt to murder. So it is a very good thing, एक एग्जाम्पल सेट करता. आनी I urge the honourable Chief Minister Pramod Sawant, this thing what has been done in Margao police station, जे असले एक्सिडंटाक जे 307 लायला, this message has to be very clear, सारकी लावड अँड क्लियर वचपा जाय. कित्याक हेंकां आमी, we are, Goa is a tourist destination, we are not against tourism, but जे आमगेले रेंट कॅब भाव आहाय ते तेवूय धंदो जाय, we understand that, but असले भुरग्यांक जे have no experience, कोणाकूय गाडी दिवप, कितले लायफ we have lost, आनी this a young girl. So असले तरी समज आमगेले सिटीजन गोंयकार समज तरी हेंका लागून हे फालतूर पियोन बेबदी आयकोन तरी रस्त्यार येवन तर चलोन इनोसंट गोंयकाराचो जीव वताय. Sir, government has to take a serious note of this. आमकां जेन्ना एसेंब्ली क्वेश्चन मागता तेन्ना आमकां आमगेलो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता आपूण लायसन्स दिना, सगळें ना, बट लायसन्स मेळटा तेन्ना दुसरे वाटेन मेळटा ती ताकाय खबर आहा बरोबर, आमकांय खबर आहा, तुमकांय प्रेस भागांकय खबर आसतली. हिन्या उपायना हात कोणा हाताय न्यू न्यू व्हेकल्स येताय रस्त्यार, number of accidents are increasing. For whom? गोंयकारांचे जीव वचपाक. So I urge the government, हे हेजेर एक स्ट्रिक्ट सारकें एक्शन जावपा जाय आनी honourable Chief Minister who is holding the home portfolio has to initiative this particular any accident जालो. This is not called accident, this is deliberately done to kill, to take a person's life. This 307 has to be put each and every case where rent a cab again नाटक करता. So it is very sad. I pray to God की आमगे, she is actually critically ill in the hospital, so there is operation. ताका दोन तीन मेजर ऑपरेशन आहे टुडे इवनींग. सो हांव मागताय त्या कडेन तें बरें जातलें, बेगीन बरें जावचें. आनीक खरेंच म्हाका दिसता दीस पर्सन हू is हें केला, एटेम्प्ट टू मर्डर हें तें केलां, म्हाका दिसता हेका बेल मेळपा जाय, शिक्षा मेळपाकूय जाय. This message has to go loud and clear. गोंया you cannot come and do what ever you want to do. Tourist जाय आमकां, बट असले एटिट्यूड आशिल्ले आपणा जाय तशें करून ऊंच बसोले, टॉपार बसले, बिचीर वचोन रेंट अ कार वयली, दर्या वयले, this attitude and this type of tourist we don't. We want a very good tourist. We are welcome, गरीब जावं, ग्रेस जावं, कोणूय ट्युरिस्ट जावं, you are welcome, but not this of attitude. And I urge again the government to take serious note of this and stop all this nonsense what is happening in Goa. एक्सिडंटाची information मेळ्ळी म्हणटगीर आमी रोखडेच टीम केले, सीसीटीव्ही आमी चॅक करपाक लागले. तातूंत भितर neighbouring police station, Cuncolim police station, Verna police station, Colva police station, सगल्यांक इन्फॉर्म केलें आमी की खंयचे सायडीन गाडी थार गेला ती, इवन कलंगूट पुलीस स्टेशन सगल्या थार गेला ती सीसीटीव्ही चॅक कर म्हण आमी सेपरेट टिम्स केल्यो आनी थार व्हेकल आयडेंटिफाय केली. मागीर आमकां डॅश कॅमाची जेन्ना फुटेज आमी पळयली पळय, तो ओवरटेक करता रॉंग सायडीन आनी ताका ओवरथ्रू ओवररन करून वता. आनी in this case we have put three attempt to murder section लायला along with rash and negligence. section. ओके, हे स्टुडंट आसात, हे एटेम्प्ट टू मर्डरा लागता दिसता तुका खूब? That court will decide. That through our investigation, whatever section we are empowered, we आमी घातला, that court will decide. Accident ते येताले आनी स्लो वयताले आपल्यागे हेजेर, ओके. फाटल्यान मुखार गाडी घालोली, ते आपल्या सायडीन आहा. फाटल्यान पळय चार गाडी, रेंटल कार आलदी ताका सायडीन आनी मान गेल्या, मारल्या आनी गेल्या ताका. आनी कांयच आनी शेवटोन उसण पडलें तें. आतां असो व्हिडियो आहा चोय सारको. ओके, खंयचे कडेन चालू हो? हे चिंचोण आयल्यान. हायवेचेर? हायवेचेर. आतां ताका धरून जाय कोणूच तो इजी सोडून फ्री कोणा आयज सोडलें हेराकूय जाता, खाली आनीकूय जालो तिका एक्सिडंट. तशे भाशेन ताका पुलिसान ताका स्ट्रिक्ट करून कोण तो धरून हाडपाचो. आनी ते आतां ताका बीएमसी ट्रान्सफर केला. सोड ताजे आख्खे बेण आनी आती बाती माल लागो. म्हण थार ही गाडी रेंट एक कार? रेंट कार. आमकां व्हिडिओ मेळ्ळा, आमी मिसां आहलोली. आमकां फादरान अनावन्स करून सांगिलां, तेगे गोमीस कोण आहाय तेगे तेका एक्सिडंट जालो. आमी तें सोडून धांवून येयले थिंगा आनी आतां तेका हॉस्पिटला वयलो आहा ती पावची फुडें. ओके, म्हणजे हेजेर एक्शन जावचें म्हणून मागता तूं? स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें. कितें हे सगळे बायल गाडी हिंगा पियोन आनी चलयताय आनी सारकी ते लेफ्ट भितोयल्यान मारून गेले. Wrong side ही मारले तेणी. सारके रॉंग सायडीन. व्हिडिओ आहा तो व्हिडिओ चोय, सारके कळटा कित करून गेलो तो. तुजें नांव कितें? मुगे नांव तेगे माशा. नांव विक्टोरिया. कितें? विक्टोरिया मुगे नांव.